महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, अर्गां देवा बापाक, अर्गां जेजू क्रिस्ताक, अर्गां पवित्र आत्म्याक, अर्गां त्रिएका देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो जोडून घेया. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, काळो काताव न्हू उजवाड फांकय, कोरपेच्या जरीन आमकां सलय. काळो काताव न्हू उजवाड फांकय, कोरपेच्या जरीन आमकां सलय. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जरजान वाळोन ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जरजान वाळोन ये. काळो कातावन उजवाडाक येया. आतां पावस आयला न्ही, बरो पावस येता. जावं पुरो थोड्यांची घरां पोवंक सुरू जाल्यां. वयमू तुमची घरां पोवतात की? ह्या कोणाची घरां आतां कांय नाळ्यांची घरां आसा, नाळे काण कांय नवे नाळे घालचे आलोचन आसा की? ह्या पक्कास कांय कुंभ जाल्यात की? कांय नवे घालचे आलोचन आसा की? ह्या आतां असो वयलो काल म्हणटा ताका वय 2 पक्कास गडसतात मदें, पक्कास वयर मुल्या पक्कास आसा वयर वयलो म्हळ्यार ताका टच जावचें. आतां ताका म्हाका उडास येना तें खलें म्हणून. आतां तो बेर मारत तो उडास येता म्हाका. बेर मारो म्हळ्यार कितें जाणा न्ही? लाटीक उदक वडचें. तें बेर माराक जॉयंट आसल्यार मात्र आमकां उडोवंक जाता, हांगा उदक वयर येता. त्याच प्रमाणे हे 2 पक्कास गडसता म्हळ्यार गडसल्यार मात्र त्या पाक्यान घट्ट उरता. आतां तें कशें आसूं दी, आतां काय तुमकां हें बदलूंक आसा? कांय बदलूंक ना न्ही. जावं दे. आतां आतां नाळ्यांची घरां कितें आसता ब्रदर, आमच्या स्लॅपाचें जालां न्ही. आतां स्लॅब पोवंक सुरू जाला. जावं पुरो फूट आयल्या, कॉन्ट्रॅक्टदारांक घर बरें करूं ना. आतां फुटलां, आतां कितें करचें? काण उडोवचें की? तें समा करूंक आसा की ना? आतां तें समा केल्यार जायना. आतां कितें करचें? तें फोंड न्हू परतून काडूंक आसा की ना? जर मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या प्रमाणे आमी करूंक आसा जाल्यार आज ह्या आयच्या शिकवणेची बुन्याद सकाळीं बाबा आंड्रून सारकें सकाळीं अर्घा स्तुती वेळार तें उतर दिलां. आतां हांवें शिकवणेची गरज ना, शिकवण ऑलरेडी जाल्या, तुमकां मेळ्ळ्या. उपरांत बाबा विक्रमान तें मुखार सर व्हेलां आनी उपरांत फादर जेरीन देवाचें मंदीर कशें दुरस्त केलां म्हणून तुमकां सगळें आमकां दाखोवन दिलां. वय मू तरी मोगाच्या भावा भयणीनो पळया, आतां हांवें तुमकां सांगलें घर रिपेर करा. वय मू आतां खंयचें घर, खंयचें मंदीर, कूड म्हणलें मंदीर दुरस्ती करूंक तयार जाया. तयार आसात की? तुमचें कूड म्हणलें मंदीर कांय पाड जालां की? जावना जाल्यार आतां उठोन भायर वचत. कांय देवा मुखार तूं चिंताय सोम्या म्हजें मंदीर सारकें आसा म्हणून चिंतल्यार ही एक शिकवण तुमकां आयकोवची गरज ना. जर हें मंदीर सारकें ना सोम्या, तुजें उतर आयकोनी म्हणजे परत हें मंदीर पोवंक सुरू जालां. आतां फक्कास कुडके जावनात, पूण खंय इल्लें एक नळो बुराक जावन खंय गी पोवंक सुरू जाला. तो आतां समा करूंक जाय म्हाका. खंय म्हणी स्लॅब खंय म्हणी फुटलां, ते हांवें जॉयंट केल्लें, गड्स केल्लें. आनी सांगलें कोलो कोलो पेंट आयला. ओलो पेंट घाल्यार तांबडे कलर येता, तें घाल्यार आनी तुका सस्नाक कांय तुका आसता म्हणसर 100 वर्सां आनी फूट येवचें ना म्हणलें. पूण सांगून 2 वर्सां नाल्यार फुटोन सुरू जालां. आतां कितें करया? आतां जर तर मोगाच्या भावण अशें तुजें जिवीत तुका भोगता जाल्यार सकाळीं सांगलें एक उतर बाबा आंदरून परत आमी उडासा घाडया. माते वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 ओळ 20 आनी 3 दुरस्ती करा, खोटेपण सांडा. माते वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 ओळ 20 आनी 3 वास. तोल हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. हांव तुमकां वळखना. खोटेपणाक लाभल्या, खोटेपणाक खोटेपणाक लबदल्ल्या न्हू. म्हजे तावन पयस सरा. म्हजे तावन पयस सरा. सर्वस्पर देव म्हणटा म्हजे तावन पयस सरा. खोटेपणाक लबदल्ल्या न्हू, म्हजे तावन पयस सरा म्हणटा. वय मू आज मोगाच्या भाव म्हणून हे खोटेपण आमी पयस करीत जाय. जर ह्या खोटेपणांत रावचें गी, देव आमकां खोटेपणां राव सांगता की, ह्या खोटेपणांत ह्या पथकांत जियोंक आमकां देव कुशी व्हरता की. ओडोन आयकलें वय मू पोरनो सल्लो उपरांत जेजू नवो केला की ना, नवो एक अध्याय आमच्या जिवितांत. तो एकलोच जेजूस आनी कोणी ना. तो आमकां सारकें करूंक आयला, ताणें सारकें केलां, ताच्या आदेशा प्रमाणे आमी चल्ल्यार जालें. वय मू
देखून पळय आतां हें खोटेपण सांगतना कितें जाता तुका आनी म्हाका कशें फादर जेरीन आमकां दाखोवन दिलें देवाचें मंदीर वयमू कशें दुरुस्त करचें आयकोवया माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 25 वळू 30 आनी 4 पळय देवाचें उतर जेजू कशें तुका म्हाका पळय त्या मंदिरांत भद्र करता कसलें जिवीत तो दिवंक आशेता पळया देवाच्या राजान तो कसो आमकां थीर सांबाळटा मॅथ्यू 25:34 उपरांत उजव्याक आसलेल्याक राय म्हणटलो येया तुम्ही म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतले येया तुम्ही म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतलेलो न्हू संवसाराच्या आरंभात हांव न्हू तुमकां म्हूण तयार करून दवरला ते राज तुमचे दायज तुमचे दायज करून घेया आज ते दायज जावच्या खातीर मगाच्या भावा भयणो तुझे एक तुका एक या म्हाका एक नवें काळीज आनी म्हाका एक नवो आत्मो गरज आसा मगाच्या भावा भयणीनो हो आत्मो जोडूंक आमी खंयसर त्या वाटेन तावन सुकल्यांगी आमचें काळीज खंय म्हणी वांगड्या वाटेक पावलांगी जायते फावटी आमी आयकलां मगाच्या भावा भयणीनो कन्नडा म्हणचें जाल्यार बिळी इद्द देल्ला हाल आल्ला वय मू कप्पू इद्द देल्ला काले धोवें आशिल्लें सगळें दूद न्ही काळें आशिल्लें सगळें कोडूय न्ही सारकें वय मू थोडे फावटी कितें जाता की मगाच्या भावा भयणो कण्णारे कंडू परंपरेशी नोडू म्हणटा वय मू दोळ्यान पळयल्लें लेगून फोट आसता वय गी कानात आयकल्लें लेगून फोट आसता पूण आमकां कितें जालां दोळ्यान पळयल्लें हो गजयलें थोडें तशें जालें अशें जालें कानात आयकल्लें आमी गजयलेंत आनी ह्या वरवीं आमी पथकान पडटा हांव मात्र न्ही हांव मात पडटा न्ही हेरांकय हांव पथकान घालतां हांव मात निराश जाता न्ही हेरांकय हांव निराश जावंक सोदतां अशें आमच्या जिवितांत जायतें जालां मोगाच्या भावा आनी भयणी आमच्या उतरा वरवीं आमच्या दिश्टी वरवीं आमच्या आयकोन्या वरवीं आमच्या तोंडार उलयल्या उतरा वरवीं सांगल्या वरवीं साबाराची मनां दुखतात पूण आज अशें सगळें आसा जाल्यार आनीक तुका एक अवकाश आसा हांव म्हज्या वाटेंतल्यान सुकलां गी पळय जॉब कसो विचारता पळय सरस्वरा देवा लागीं आयकुया आमी जॉबाचो बूक अवस्वर 30 आनी 1 वळ 7वी वळ आयका जॉब 31:7 हांव खंय म्हणी म्हज्या वाटेंतल्यान सुकलां गी आज जॉबाक न्ही आज म्हाका व्हडले भावानी सांगलां आज म्हाका आनी हांगा तुमकां बसुल्ल्यांक खंय म्हणी म्हज्या दिश्टीन म्हज्या आयकोण्यान हें सत न्ही पूण म्हज्या तोंडांतल्यान उतरां वचोन हेरांचें मन दुखोवन हेरांक हांवें पोंडान घालां गी आज जेजू तुका त्या पोंडान तो भायर काडूंक आयला मोगाच्या भावा भयणो ताच्या उतरां मुखांत तो तुमकां म्हाका आनी तुमकां तो भायर काडटा वास म्हज्या पावलांनी वांगडी वाट धरला जाल्यार आनी म्हजें काळीज म्हज्या दोळ्या पाटल्यान गेला जाल्यार आनी म्हज्या हाताक कसलेय गत लागला जाल्यार हांवें ओंपलां ते अनेक लोजीव आनी हांवें रोयलां ते हुमटून वचूं वास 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 परत वास जॉब म्हज्या पावलांनी वांगडी वाट धरला जाल्यार म्हज्या पावलांनी हांवें वांगडी वाट धरल्या जाल्यार आनी म्हजें काळीज म्हज्या दोळ्या पाटल्यान गेला जाल्यार आनी उडास करा बसुल्ल्या कडेन उडास करा ही उतरां मोगाच्या भावा भयणो तुका आनी म्हाका त्या ससनाच्या जिविताक व्हरूंक आज तुका आनी म्हाका वाट आसा जर तर तुज्या काळजांत मनांत हें धरून बसलां जाल्यार हे सरकीचें जिवीत तुका आनी म्हाका ना देखून येया तुमी म्हज्या सरसी बापाचो आशिर्वाद घेतलो आशिर्वाद आमकां मेळचो ना पूण एक वाट आसा एक वाट उक्ती केल्या जेजून मोगाच्या भावा भयणो आनी मुखार आनी म्हज्या हातांक कसले कत लागला आनी तुज्या म्हज्या हाताक कसलें कत लागला जाल्यार हांवें तुवें कोणाक पळयचें मोगाच्या भावा भयणीनो कोणाक हांवें तुवें पळयचें हें खत लागलां हें खत कोण धुवन काडटा उडोवन आयकलें आमकां आनी आमच्या मदें म्हणजे ह्या पाताक धुवन काडूंक आनी कोणी ना तो एकलोच श्रेश्ठ ह्या जाग वय मू त्याच ह्या जागाक आमी पळयचें रोम हिब्रू 12:2 वास हेब्रेवां बरोवन सांपाल सांगता न्ही गी आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसयल्यात गी आमचे दोळे आमी कोणाचेर कंसयल्यात म्हाका भावा भयणीनो व्हडलो आमी आयकलां आस्तीचेर गी दुडवाचेर गी ह्या चेड्यांचेर गी ह्या चेडवांचेर गी ह्या संवसाराचेर गी कोणाचेर आमचे दोळे कंसयल्यात आज जेजूचें उतर सांगता तुजे आनी म्हजे दोळे सदांच त्या जेजूचेर कंसयलेले आसूं दीत आनी हे दोळे आमचे त्या सौम्या जेजूचेर कंसयले आसतना आमकां कांयच उरलें ना आमकां भिरांत ना कित्याक तुका पिडा कित्याक म्हाका खंत कित्याक तुका रुदान कित्याक म्हाका दूख कित्याक आमचे दोळे संवसारार आमी कंसयल्यात
येदो म्हणसर कसयल्या तू अन्य असो दी मगाच्या भावा भयणीनो, पूण या फुडा तुझे मुझे दोळे संसाराच्या वस्तूंक न्ही. म्हणून आमी आयकलां आमकां कितें गरज सगळें देवान दिलां गिना, दिता गिना. लेखा व्हर तो हुस्को नाका नाका देखून हांव पळय अशें. आतां परत सुवळ वास आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कोणसूया. जेजूचे कोणसूया देखून हे आमचे दोळे नीट वाट पळोवन दी मगाच्या भावा भयणीनो. वांकडी वाट नाका, कितें मुखार आसा तेंच पळोवन दी मुखार. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. कोणाक फोंड म्हण दिसलो की फोंड गुरी म्हळ्यार फोंड म्हळ्यार कळलें की फोंडांतान आमी भायर येजे कसं जालें फोंड मगाच्या भावा म्हणून. देखून पळया म्हणण्यो आवस्वर 4 वळू 20 आणि 5 20 आणि 7 कितें सांगता. तुझे दोळे नीट वाटेन पळोवन दीत, नीट वाटेन चलोवन दी. Proverbs chapter 4 25 to 27 म्हणसर आमी आयकुया. फोटकिरे उलोवप तुजे तावन पयस कर, उलोवणीची उतरां तुजे तावन दावंडय. तुझे दोळे नीट पळोवन, तुझे दोळे नीट पळोवन, तुजी दिश्ट तुझे मुखारस पडू, तुजी दिश्ट तुझे मुखारस पडूं. तू चलताय त्या मार्गाची तपासणी कर, तू चलताय त्या मार्गाची तपासणी कर. वेळापासून बोक आवस्वर 3:40 एक पटी आमी आयकून फाटी हांगा. लेवेंटेशन चॅप्टर 3:40. आमच्याच सालेची तपासणी आणि परीक्षा आज करूया. पहिले जायचे आमी हेरांची तपासणी करता, हेरांची परीक्षा करता. आमकां डॉक्टरचें काम नाका मगाच्या भाव, ते आसात ते करतात. आमी डॉक्टरशेचे वेता आनी आमीच डॉक्टर म्हण दाखयल्या जाता गी डॉक्टर कितें करूंक आसा तें करता, ताका सोडा. देखून आमची तपासणी आमी करी. आतां फाटी येवन वास आमच्याच सालेची तपासणी. पण आमच्या शालेची तपासणी आमी करतना आमकां कितें बगता जाणान की आमी खंय सुकोन पडल्या. सुकला जेजू सुकला, हांव खरेंच सुकला, बरे आदारू हांव सुकला जेजू सुकला, हांव खरेंच सुकला, बरे आदारू हांव सुकला. माफ कर म्हाका, माफ कर म्हाका. ही तपासणी करतना तुका समजता, म्हाका समजता, सोम्या तो सुकोन पडोवना, हे सुकोन पडोवना, सुकोन पडला हांव सुकोन पडला. हे तुका कळटा आसतना पळया तुका देवाची दया लभता. त्या दाळ आतां वास जालें की आमच्याच सालेची तपासणी आणि परीक्षा करूया आणि सर्वेस्पराशी परतून वचूया. मगाच्या भावा हांगासर पळया परतून आमकां येवंक एक वाट जेजू दाखयता. मगाच्या भावा भयणो, जेजू केदीस तुका पयस धाडिना, हांगा परत तेंच उतर. पळय तुका परतून येवच्या खातीर, सर्वेस्पराच्या एकवटान रावच्या खातीर, त्या सोम्या रावच्या खातीर, तुजी वाट दोळ्यांची दिश्ट नीट करच्या खातीर, तुजे पावलां तुवें नीट वाटेन चलच्या खातीर. वायट नाका, खोटें नाका, कांयच नाका. बरें सोम्या करूं म्हाका कुरपा दी. वायट चिंतूंक म्हाका नाका, बरें चिंतूंक सोम्या म्हाका कुरपा दी. वायट म्हाका आयकोंक नाका, बरें आयकोंक म्हाका कुरपा दी. वायट उलोवंक म्हाका नाका, बरें उलोवंक, बरें करूंक, ह्या हातांक बरें करूंक कुरपा दी. बऱ्यांतली बरी सेवा करूंक कुरपा दी. देवाचें उतर बोगान स्विकार करूंक, बसून बोगान तें आयकोंक, कांयच वायट नासतना सगळें तन मन म्हणजे अर्थ कितें मगाच्या, सगळें काळजान तन म्हणजे कितें, सगळें मन काळीज चिंताप आत्म्यान सगळ्या सत्यान सर्वेस्पराची मोग करचो, ताची सेवा करची. अशें तुजें उतर आनी आमकां देवाचें उतर आमकां प्रेरणा दिता. देखून मगाच्या भावान तो तिदवितना तें उतर स्विकार कर. कोण तिदवितना? हांव स्टॅन दितना तुमी म्हाका आयकनाकात, पूण देवाचें उतर तुका तिदविता जाल्यार तुवें तें स्विकार करूंक आसा. आनी तें तूं स्विकार करिनाय, करताय जाल्यार या करिना जाल्यार तें सांगचें म्हजें काम. कित्याक सर्वेस्पर देव म्हाका फरमायता ह्या वेळार. आज तुमकां आयकूंक हें म्हाका न्ही, तुमकां मात न्ही, म्हाका मगाच्या भावा भयणीनो, आज म्हाका हांव हर एका वेळार ही शिकोवन दितना हें तुमकां न्ही, हें पयलें म्हाका ताण तुमकां. कित्याक ह्या मुखांत एक जिवीत तुका म्हाका आसा. कित्याक मनीस संपूर्ण न्हय ह्या संवसारांत.
कितलो लोक परवा देवान लॅ केले 2000 कितलो लोक हांगा रेती करून गेलो 2000-2500 लोक तरी जाल्लो तो गेल्लो लोक पुरो देवाचे एकवट आसा की समेत एकवट आसा की सांगली भास हांगा कितले सांगला आनी हप्त्यांत एक दीस खंडीत हांव आसा की कोण आसा मोगाच्या भावा म्हणून आदल्या शिकून सांगले 50 आनी एक जण वस्ती गेले 1 किलो फाटी आयलो म्हणून वय मू आज तुमच्या दोळ्या मुखार आसा कित्याक म्हळ्यार कारणां जायती आसा पूण सोम्या मुखार कारणां दिवंक जायनात कारणां मात आमी आतां नाडण्यात हांव पूण कारण दिवंक जायना कारण तुमी कितलो हाडयेत बऱ्यांतली बरी चटणी वाटून आमी खावयेत हे खाली हांगा मात्र थंय वसाना वडो सकाळी आयकलां हांगा वाळा येवन पुरा कर कितें गेलां कांय ना कलमी केल्या माती केल्या आनी कितें जालां कीड ओ एक कीड कसलो दोखलो दिलो पळय आमकां सांगतना कशें जालें पाद्र्या कसलो दाखलो खंय म्हणी त्या नोटाच्या भितर एक दादलो आनी एक स्त्री आशिल्ली खंय कसली किडीन पळय आनी मोगाच्या भावा म्हणून म्हाका अशें भोगलें हांव आतां म्हळ्यार ती कांय ना ती कांय ना काबाटा नाल्यार हांव पळयतालो आज खंय म्हणी कीड रावलेल्यार वय पळय एके फावटी आमकां कितें जाता देखून जावंक पुरो ताणें त्या दीस ते नोट बंद केल्ले कीड काय हेचे नाका देखून नोट काडिल्ले देखून आज हांगा नवें काळीज नवो आत्म तुजें थंय हे जाय म्हळ्यार कितें हो एकदम म्हाका काळीज ना गी एकदम आत्म ना हे एक न्ही त्या काळीज कशें आसा तो आत्म कसो आसा त्या सम्याक समर्पण केल्लो आत्म सम्याक समय आसा गी त्या सामुएला भशेन आसा गी त्या जबा भशेन आसा गी संपूर्ण विश्वास त्या देवा लागीं आसा गी कांय लिपिड्या येतना कांय सोण धांवलां गी तुमकां सांगा ना हांव धांवलां पयलें हांव जायते फावटी सांगलां न्ही 2020 गेल्लो 17 वर्सां मागीर नापत्ते जाल्लो खंयत हांव नापत्ते जाल्लो शिकोणेंत हांव नापत्ते जाल्लो पूण भावान कशें बऱ्यांतल्या बरें उतर दिलां वय मू तरणाट वाचतना वय 30 वर्सां भितर न्ही गी त्या भावाची जिणी भावाची जिणी म्हाका अवकाश ना हांव संवसारांत आमकां दुबळी काय तें काय हें म्हण न्ही गी उडो पाद्र्या सांगलें न्ही गी तितली काय आमकां दुबळी काय येवं नासली आतां भाव हांगाच आसा पाद्र्या भासो दार घालांक ना आमकां कळीत आसा न्ही गी आमकां कळीत आसा तो म्हणून पुरो हांवें ल्हानशी पीक घालां साहेब आसो 4 पोपळां आसा थंय बेडे काही दवरले आसा आसो गी पुरो पोटाच्या ग्रासाक आसात ते वटले ती ग्रेस्त काय गी ती ग्रेस्त काय न्ही व्हडो ग्रेस्त कशें आमी आयकलां वय म्हूण कसली ग्रेस्त काय सकाळी हांव आयकलें एकलो क्रिकेटर व्हडो भावानी उल्लेख केलो एक क्रिकेटर 50 आनी 2 वर्सांचो हांगा 50 आनी 7 वर्सां पयलीं हांवें खेळ्ळां पूण तितले वयर वचूंक नासलो पूण तो वयर सकयल पडलो गेलो खंय पळया म्हाका जुगाक काण गेलो ग्रेस्तांक म्हाका भावा ग्रेस्त खंय आसा तुमी कोरोना वेळ पळयला वय म्हूण आतां आमकां ग्रेस्तांनी शिकोवण न्ही आतां शिकोवंक कसली एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्म तुवें आनी हांवें जोडून घेवंक कितें हेब्रेवांक बरयलें पद 12:5 आयकोवया धैर्य घेत कोणी तुका देवाचें उतर दिवन तुका बेश्टायता तूं धैर्य घे धैर्य साणी नाका कित्याक म्हळ्यार हें उतर म्हाकाच लागू जाता पळय आयकोवया आमी आपले पूत कशी देवान तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे म्हज्या पुता सर्वीस पोत तुका ती दितना ताका चीत दिवंक सुका नाका तूं तुका बेश्टयतना तुजें धैर्य सांडिनाका वय मू कित्याक जांचो सर्वीस पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता वळ्या मोगाच्या भाव जर तर शिक्षा आसा तुका सरस्वत देव तुजो मोग करता तुका एक पीड आयल्या ह्या पिडे वरून तूं फाटीं परतलाय जाल्यार खंडीजान देव तुजो मोग करता ती पिडा तुज्या खाण सोडता अशें कित्याक तुका म्हाका कळना आमी पिड्याक धरलां गी आमी जेजूक धरलां त्या देवाक आमी घट्ट धरता आसतना ही पीड आमकां काण करूंक शकता मोगाच्या भावा भयणीनो आमी पिड्या खातीर आमी खंत करता वय मू पिडा येवन दी वचोन दी तुमी कितें हांगा आसा पिडा नाम शिंता भितर काल सगळें उठोवंक जावना म्हाका सकाळी तर उठोवंकूच जायना म्हाका कशें केल्यार उठोवंक जायना आतां हांवें कोणा कडेन सांगचें फादर अशें जालां फादर हांवें सांगचें गी सांगलां गे हांवें आनी कोणा सांगलां गी कोणा सांगता हांव आज तुजे कश्ट तूं कोणाक उलो कर सांगचें आज अशें आसतना उलो ताळो बंद जाल्लो हांगा उक्तो जालो कितें जावन देवा गर्ग ही म्हजी सकत न्हय म्हाका भावा म्हणून ताची खुरपा कित्याक तुजें काळीज एक नवो आत्मो एक नवें काळीज तूं मागतना तुजे ते आसले बांदपास सगळे तो सुटोवन उडयता पावलाचे शिलासाचे बांदपास उरले गी गेले गी ना स्तुती करतना आज असलें भाग मोगाच्या भावा म्हणून तुका आनी म्हाका दिलां आनी कितें कित्याक जांकां सर्वीस पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता जर मोगाच्या हें उतर सत न्ही जाल्यार म्हजें जिवीत तुमच्या मुखार आसा वय मू तुमची सगळें जिवीत म्हाका कळीत ना पूण तुमकां कळीत आसा जर तूं जो सरस्पर देव मोग करता तुजे थंय पिडा येता या कश्ट येता अनवरता तुवें भिवंक आसा गी मोगाच्या व्हडो सांगला न्ही गी कूड आमची जाता धूळ माथी
थर कित्या जळतात पोंडारवाती कुडमची जाता धूळ माती थर कित्याक जळतात मेल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुझ्या कोण आज वो आत्म बचाव जायच्या मगाच्या भावा भयणीनो आत्म्याक वाळय लागूंक दिनाकात आत्म्याक कलम लागूंक दिनाकात आत्म्याक आनी खंयचेय वसो काय म्हणटात ते तांब्याच्या मडक्यांक आतां नानत्यो मडक्यो या तोंदूर ताची खलय वसोन सोडिनाकात वय आज हे जायचे तुजें म्हजें जिवीत आनी तेच ना कितें कीर्तनांत 119 कीर्तन 119 36-37 वास शाम्स 119 36-37 आमी ऐकूया तुझे शिकवणेते मुझे काळीज ओढ या शिकवणेक तुजें काळीज ओडूं देवाच्या उतरांक तुजें काळीज ओडूं आनी खंयच्याकच नाका आनी कोणी कितें सांगता तें तूं लक्षात धरिनाका म्हाका भावा मनीस आयकोन एक सांगता तुका आयकता दुसऱ्यांच आनी वचोन भायर सांगता आनी त्या वडल्याक घुसमट जालो वय मू हें जावचें संवसारान अशें जावचें वय मू कालें कितें सांगता बऱ्याक सांगलें आयकताना कितें जाता ताका वायट जाता आज आयकल्ल्या वरवीं आयकल्लें सगळें सत न्हय आज आयकोन कोणें कालें सांगलें कायलें आड कालें दी म्हणटाना तें दुसऱ्यांच जाता आनी कितें व्हडलें जाता देखून मोगाच्या भावा म्हणून देवाच्या उतरांक चीत दिया कितें वाचलें तुझे शिकवणेते तुज्या शिकवणेतय मुझे काळीज ओढ म्हजें काळीज ओडूं दुडवाचे आशे दुडवाच्या आशेन म्हाका लाभ दोंक दिव नाका म्हाका लाभ दोन दिनाका व्यर्थ वस्तू पळोवन व्यर्थ वस्तू थंय म्हज्या दोळ्यांक दिव नाका म्हज्या दोळ्यांत देखून मोगाच्या आज म्हजी सेवा आज तुमची सेवा अशी जायचे एक उद्देश आसा त्या उद्देशांत तुमी थीर रावा उडपाद्या हर एक हांव आतां 2 हप्त्यात आयकोन आसा शुक्रार शनिवारा तुम्ही सेवा करतात तर सेवेंत रावा ती सेवा तुम्ही परिपूर्ण करा या देवाचे उतार करता रेजी करता रेतीरूच रावा मगाच्या भावा म्हणून तुमकां हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां बेजार करून कितें उतराक हांवें तुमकां फाल्यां एक जस्ट एक खुळू दिवं तितलेंच म्हाका एक बिरमत दिसता म्हणजे खाळीज बिरमत खाळीज तुमी कितेंय चिंता ओ स्टँडी तसो असो तुमी चिंतूंक पुरो कोणी चिंतून दित तेन्ना म्हणजे खाळीज देव जाणा पळया म्हाका हांगाची मागण्या करूंक रेती करूंक आयिल्ली भयण्यो थंय येवन ती बसतात ते तांकां भिजोवन ते करी मागीर परतून हांगा म्हाका तें पळोवंक जायना हांवें हाचे पयले फावटी सांगिल्लें असो मिसयूज करन म्हजे वयर अपराध जाल्लो पूण आदल्या रेतीर हांवें पळयलें ही भयणी हांगा येतात रेती करची बिरमत येतात आनी थंय येवन आयतां धुतात पुरो बस हांवें सांगलें बाये तुमकां आंग बस्तूर भिजता ना बाबा ब्रदर कांय प्रॉब्लेम ना व्हडणी वय हांव जाणा पूण म्हजें काळीज ना कित्याक हांगा आमकां मनीस आसा पूण हांव कांय एक शब्द सांगूंक वचोना पूण कितें म्हजें काळजांतलें सत आसा पळया त्या पाद्र्या भाव हांवें सांगूं ना म्हाका भाव कोणा कडेन हांवें सांगूं ना उरले पूण पळया एका भावान हांगा सांगलें आदल्या आसा थंय बसोन आसा सांगलें वय म्हूण पळया कशें आत्म्याची सखत पळया येता आज कशें सकाळीं बाबा आंडून कशें म्हणजे त्या उतरांचो कसो आज ही शिकोवन कशी ताणें कोण आमकां कळीत करता कित्याक मोगाच्या भावा म्हणून एक सेवा ती सेवा आसूं दी जर मागणी आसा त्या मागण्यात तुमी घट्ट रावा देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर आसा आमकां बिरमत दिसता वय पूण गरजेचें कितें उद्देश कितें आमी थंय न्ही हांगाय न्ही ताका करूंक जायना व्हडो सांगला देवाची सेवा आनी दुडवाची सेवा जायना दुडवाची सेवा कर देव तुका खाण उडयना हे चिंचे नाका हो हांव काम करता म्हाका कांय बेजार करनाकात वेळ आसा अवकाश आसा तुमी खंय आसा जाल्यार देव तुमच्या सांगात आसा मोगाच्या भावा भयणीनो थोड्यांचे चिंता पासा हो हांव शुक्रार येवं पावना हो देव म्हाका खाण उडयतलो गी या सोनवारा येवना म्हाका देव खाण उडयतलो गी ना तुमी खंय आसा जाल्यार तेच जाग्यार हांव आतां घरा आसा सगळे दिंब्यार पडता हात उबारता कित्याक देव म्हजे सांगात आसा एक बरें काळीज एक नवत्म एक बरें काळीज तुजें आसा जाल्यार देव तुजे सांगात आसा की ना दुरस्ती कर मोगाच्या भावा भयणी तुजें मंदीर पयलें दुरस्ती कर पेल्याक पळोवंक वचनाका पळय कोणाक दीस कोणाचेर लाय आनी जाली गी उलटी तुझ्या उतरान म्हाका जिवीत दी तुझ्या उतरांत म्हाका उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें हे जिवीत जेजून आमकां दिलां मोगाच्या भावा हे जिवीत दिल्लें एकामेकाच्या मोगान सेवेंत एकामेकाच्या गरजांत अरे कडेन
देखून दोन दोनी पांय दवरल्यार जाता गे आमकां शाबीत आमी पावता गे एकाच दोनी पांय दवरल्यार शाबीत पावता गी ना त्याच खातीर पळय म्हणण्यो अवस्वर 4 वळ 13 आनी 15 वास 4 आनी 15 वास प्रवर्ब 4:13 to 15 ऐकूया आमी. शिकवण सांबाळ शिकोण सांबाळ ती केदींच सांडी नाका तिचेरस दोळो दवर ती तुझे जिवीत ती तुझे जिवीत या शिकोवण्याचेर आसा म्हाका भावा तुझे आनी म्हजें जिवीत. आतां ही शिकोण म्हळ्यार कोणाची देवाच्या उतरांची वय मू देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं ते आयकून ते स्विकार करतना आमचें जिवीत आमकां पाळूंक आमकां आदार मेळटा की ना. आतां हें उतर तुका जिवीत दिता न्हय भायर सावन केल्लें खाण या पयशे खंयचेय तुका जिवीत हाणी येना ते आमकां ह्या जिवितांत मुखार वचोंक आली एक आदार मात्र वय मू आसरो मोजो आदार मोजो तुंस मोजो भरवसो विश्व दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो तो आसरो मागतना ताच्या लागीं आमी आसरो मागतना आमकां संवसारांत जियेतना सगळो आसरो तो आमकां दिता. तुज्या कामाचेरय आशिर्वाद तूं गेल्ल्या कडेन आयिल्ल्या कडेन बसल्या कडेन सगळे कडेन तसो आशिर्वाद खंत नासतना तुका जियोंक एका काळार पाद्र्या बार सांगतना वय बसून आयकतना म्हाकाय बगलें एका काळार काही ये नातले बँडसां खावन पेरां खावन जियेल्लो मनीस ना घरा पेज ना आमकां आतां सकाळीं आस केलो नश्ट पल्या जायना. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां एका काळार कशें आसलें मग आज त्याच प्रमाणे हें देवाचें उतर तुवें आनी हांवें लग्न केल्यार एका काळार हें देवाचें उतर म्हाका कशें आसलें सोरोप येवन टायट जावन म्हाका बसतालो वय मू इगर्जी बसतालो बिडी वळून सिगरेट वळून भायर तावन भितर येतालो पाद्र्या आतां आमच्या बरें खंय आतां दिताले गे पयले आतां दिताले ह्या लागीं बैल्ले बळसान दवरतालो खंय म्हणी पाद्र्या बाकाय परमोळ्यो जाल्यार जिबेर दिताना काले म्हण सांगचें कुमसार जावं त्या अवकाश ना पळय कुमगार वेळार अशें आमचें आमी अशें करना अशें सोरोप येवन बाई बरोबर आसतना 15 वर्स आसलो पयलें ल्हान आलो मागीर ती केवट जालो मोगाच्या भाव अशें. पूण आज खंय आसलें जिवीत आमकां कशें आमचें परिवर्तन जालें मोगाच्या भावा भयणीनो कशें परिवर्तन जालें ह्या देवाच्या उतरा वरवीं वय मू आज देवाचें उतर स्विकार करतना मोगाच्या भावा भयणो देखून मोगाच्या भावा भयणो पळय ती ओळ वाचली गी वास नश्टाचो मारोग दरी नाका कोट्याचे वाटेन चला नाका कोट्यांच्या वाटेन चला नाका तिचे तावन पयस राव तिचेर पाय दवरी नाका तिका पाठ कर वायटा पाठ कर वायट नाका बरें मुखार हाड वायट सोड वायट आसा वय आमी ह्या वायट ह्या कोट्या संवसारांत आतां इतलें वायट हाच्या मुखार आनी कितलें वायट जातलें आमी ल्हानपणांत आयकनातलें आतां आयकता कोटेपण वय मू खंय तावन आयला संवसारार खोटेपण खंयसर पावला आमचें मनशापण वळखना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवाक खंय गेला मोग खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंयसर पावलाय तूं म्हाका विचार जावं आतां तुमकां तुमीच विचारीत जाय म्हाका विचारूंक जायना तुमी विचारा खंयसर तुमी पावल्यात खंयसर आसात. आज हें वाट उक्ती आसा मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया न्ही एलिया आनी एलिशा तुमी आयकलां वय मू पळया एलिया प्रवादी अद्भुतां विस्मितां तो केल्लो सूर्यो देव येयल्लो मोळो उक्तें केल्लो मोळो पावस धाड अशें पुरा ताची जायती विस्मितां आसात वय मू. हें सगळें पळोवन एलिशा कितें करता की म्हळ्यार तुज्यांतलो दोडो आत्मो म्हाका दी आनी एलियाक एलिशा विचारता. आतां विचारतना एलिया म्हणटा दिवंक जायना कित्याक जायना जर हांव सुळये वाऱ्या सुळयांत वयर येतना तूं पळयशी जाल्यार तुका हांव दितलो. आनी पळया ताणें कितें केल्लें म्हळ्यार ताणें गजाप केल्लें कितें म्हळ्यार एलियान आपलो दोगलो काडलो आनी दोडलो दोन उदकाचेर मारलो उदक 2 वांटे जालें सुकी धरण जाली त्या धरणींतल्यान दोगी जण सरोन गेले. आतां एलियान एलिशा सांगलें न्ही एलिशा आयको रावलो आनी उपरांत एलिशान तें पळयलें आनी एलिशाक तसो आत्मो आयलो आनी उपरांत एलियान तो सुळये वाऱ्यार वयर गेल्या उपरांत ताचो दोगलो आसुल्लो पळया तो दोगलो वो काडटा. कोण काडटा एलिशा काडटा. एलिशा काडून दोडता आनी परतून त्या न्हंयक उदकाक मारता उदक 2 वांटे जाता आनी एलिशा भायर येता. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो इतलें केलां तें आमकां आयकोंक मेळटा रायाच्या दुसऱ्या वाचचें नाका राय दुसऱ्या पुस्तकांत अवस्व 2 अध्यायान आमकां आयकोंक मेळटा. पूण तेंच आमी मुखार आयकोवचें जाल्यार सिराकाच्या बुकांत पळया अवस्वर 40 आनी 8
आम्ही थंय आयकुया 8:30 ओळू 13-15 तावन पास इतले सगळे घडले पळय तरी इतलें सगळें घडलें जाल्यार लोकांन प्राचित केले ना लोकांक कित्याक म्हळ्यार इतलें सगळें घडलां म्हळ्यार तांचो सगळें आसा थंयसर एक तावन तुमी 13-12 आयकल्यार सिराक 48 अध्यायांत एक तावन 12 आयकल्यार ते येयल्या त्या वाऱ्या सुळेन गेलो ताणें मळा म्हळ्यार उक्तें केलो सूर्य राव हें सगळें तें आसा अजाप आसात इतलें सगळें केल्यार हांगा कितें म्हणटा मुखार वाच वा आपल्या पातकांक पाठ केली ना देखून तांकां तांच्या देशांतली निर्वासित केल्ली आनी सगळ्या संवसारान तांकां शिंपडायली पूण जुदाच्या घराण्यांक थोडो लोक उरलो पळया जुदाच्या घराण्यांत थोडो लोक उरलो आनी दाविदाच्या घराण्यांत आनी दाविदाच्या घराण्यांत एक राय आसलो एक राय आसलो तांचे मदल्या थोड्यांनी सर्वेस्पराक मानवता ते पळया मगाच्या हांगा पळया थोड्यांनी मात्र मानवता तें केलें हेरांनी पातका वयर पाताक केलें पळया हांगा पळय थोड्यांनी देवाचें उतर आयकून तांणी स्विकार केलें आनी देवाक मानवता तें केलें आनी थोड्यांनी कितें केलें पातका वयर पाताक केलें न्ही सुकला जेजू सुकला हांव खरें सुकला तुजी वाट दवरूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरें सुकला तुजी वाट दवरूंक हांव सुकला नितळ कर जेजू मेळ्यांत खरेंच हांव पडला नितळ कर जेजू मेळ्यांत खरेंच हांव पडला कोणी आसात गी पडलेली मेळ्यांत हांव मात एकलो हांगा आसात गी आसात म्हण तुमी वळखता जाल्यार तुमी जिबीत उरतल्यात म्हाका बाबा पण देवाचें उदक तुमकां मुखार आयकूंक मेळटलें जर आमी मेळ्यांत आसा जर सम्या मुखार तुमी पाटी परतोवंक कुशी व्हरता तर तुम्ही जिवीत जडटा तुम्ही मोरच्या मदली नाही बघा तुम्ही जिवीत आपणाच्या मदली हांगा पळय थोड्यांनी देवाचें उतर आयकलें वय मू देखून माफू कर म्हाका माफू कर म्हाका माफू कर म्हाका माफू कर म्हाका वय हांव सुकलां सोम्या वय म्हज्या जिबे वरवीं म्हज्या खाना वरवीं म्हज्या नडत्या वरवीं चिंतनांनी शब्दांनी करण्यान संपूर्ण सुकलां सोम्या तुज्या मुखार हें हांव खरेंच वळखता वय सोम्या हांव सुकलां पळय एक नवो आत्मो एक नवो तुका कसो तो थाय करतलो मोगाच्या भावा आनी भयणी देखून पळया इजेकियल अवस्वरे 30 आनी 20 आमी आयकुया एक नवें काळीज एक नवो आत्मो तो तुमकां दितलो मोगाच्या भावा भयणो जेन्ना तूं ताच्या मुखार वळखत आसतना पळय इजेकियल 36:26 एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो तुमच्या कुडींतले एक फातराचें काळीज म्हणजे अशें घट काळीज म्हणजे बसूंक तयार ना बरें करूंक तयार ना हांव कोणाकी लेखी आवडा आमी आयकलां न्ही गी ग्रेस्त मनीस तो आयकूंक ना आयकला उरता मागीर पडटलो तो अशें जर आमी आयकला आमचें हट्टी काळीज हट्टी मोहन गरवी काळीज आसा जाल्यार हें आमकां नितळ करूंक अवकाश आसा की ना आनी हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो एक मासाचें काळीज तुमकां हांव दितलो म्हळ्यार मात न्ही दिलां मोगाच्या भावा स्विकार केल्ल्याक हें मेळना आज हांगा हांव तुमच्या मुखार सांगता इतलो हट्टी इतलो गरवी आसलो पूण आज म्हाका तें हट्ट ना गर्व ना समाधान खालतेपण कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आनी एक दाखलो आसा पळया थंयसर नाबोताचो एक धाको मोळो आसा आनी तो ताचें नांव कितें आहाब नाबोताचो धाको मोळो आपणाक पळयता आपारसूंक पळयता पूण तो विचारतना तो दिवंक तयार ना तो दिवंक आयकना जाल्यार कितें करता तो म्हणटा अळे तुजो दाखो मळो म्हाका दी त्या दाखो मळ्या बदलाक तुका हांव दुसरो मळो दिता तुका खंयचो खुशी आसा म्हज्या कडेन जायते मळे आसात ये तूं व्हर आतां तोय तुका नाका ताचे कितले फावो तें मोल आसा तें सर्तीक मोल हांव तुका दिता तो म्हणटा ना पुर्वजांचें दायज म्हजें हांव तुका दिना अशें म्हणटाना वयर राय आहाब राय तो पूण खंतीश जाता दुखेस जाता गर्वान भरता आनी वेता आपल्या खाटयेर
वंटीक पळोवन न्हिदता वंटीक पळोवन कोण न्हिदचें कोणें आतां गोव बायलां वंटीक पळोवन न्हिदचें जाल्यार कोणें न्हिदचें सांगा पळया आतां गोव बायलां तुमकां बेजार ना हांगा गोव बायलां आसली कोणी वंटीक पळयता जाल्यार तूं हट्टान भरलाय गर्वान भरलाय देवाचें उतर सतमगाच्या बाबा भयणीनो हांगा हो कितें करता रागान वंटीक कसून घुसता न्हिदता आनी तितलें पळयतना जेजेबेल ताची बायल येता तूं राय न्ही सायबा तूं कित्याक वंटी पळय न्हिदला हांव हांगा आसा म्हाका पळय न्ही गी ना ताणें सांगलें तो दिना म्हणटा तूं राय जावन तूं इतलो भियेताय तूं राय जावन इतलो तूं भियेताय देखून कितें करता मुखार पळया उपरांत थंय एक मंडी जाता बायल कितें म्हणटा तूं भियेनाका हांव आसा कांय भियेनाका तुका तो जागो हांव तुका दिवयता आनी अशें बायलांक बारी न्ही कोणाक पोसोवचें या कोणा कडेन थोड्यांची अशीं आसा म्हणजे आतां सांगलें तुमकां बेजार जाता थोडी जायनातली कामां बायल येता आनी पुरा रेडी करून दिता एका घडये भितरी हांगा हांव हे दीस गॅसाच्या कामाक आले की आमकां ते लायन लागून हांव लायन लागलो एकली बायल आमी इतल्या म्हज्या सांगात आसलो हळ्यांगा रोणी आसा मुखार थंय आसलो आनी सुमार आसली आमी म्हाका दिसता तो आसलो कोण हांव म्हणना कांतो अशें ना सुमार लायना एकली बायल बरी आसा घटमूट टायट पॅन्ट घालून घट्ट आयल्या पाटी आसा सीदा भितर गेली तुज्या काम भायर आयली आमी हांगाच पळय बायलांचें काम पळय हांगा जेजेबेल अशेंच करता भियेनाका आनी एक म्हणणी करता आनी कितें करता जाणा न्ही वेता आनी सगळ्यांक एक संदेश धाडटा राया संदेश धाडून एक म्हणण्यो करता एक अपराध म्हणटा कसलो अपराध जाणा न्ही आमी आयकुया रायाच्या पयल्या पुस्तकांत आवाजपर 20:1 ते 20:7 20:8 आसा ते पयलें वाच आहाबान ही उतरां आयकून एक मिनट ताच्या पयलें ते मुखार आसा ती 10वी वळ मुखार दिसता तातूंत ते कितें जाता की म्हळ्यार थंय म्हणणें घाल आनी दोगां मुखार घालता दोगां मनशां अवचित दोगां मनशांक दवरता आनी तो कितें म्हणटा आळे नाबतान अशें अशें देवा विरोध तो उलयला लोकां विरोध उलयला अशें सांगून तें म्हणणी करन थंयसर ताका जिवेशी मारयता आनी जिवेशी मारली खबर हिका मेळटा आनी ही येवन हांगा कोणाक सांगता आहाबाक सांगता आतां आहाबाक सांगल्यार थंयसर कितें घडटा मोगाच्या भावा भयणीनो सुण्यांनी लेवची घत येता कशें एका मनशाक मार घाल्ल्या मनशाक सुणी लेवतात त्याच भशेन तूं काय सुणी लेवतली तुज्या कुटुंबाक हर एकल्यांक कोण जिवेश मारला म्हळ्यार हर एकल्यांक सुणी लेवतली अशें सगळें जाताना तो विर्यार जाता वळखता पळया ताणें जिवशी मारला वय म्हूण आतां वास कित्याक वेळ ना आमकां सगळें हाडूंक आतां ती 20:7 आनी 20:8 वास आहाबान ही उतरां आयकून आपली वस्त्रां पिंजली खंयची उतरां आयकून तुजे रगत ती सुणी लेवतली तुका सोडचें नात ही उतरां आयकून आहाबान पळय आपल्या वस्तूर काडलें आपले विणके कुडीचेर तो गोनी वस्त्रां न्हेसलो ताणें उपास केलो गोनी वस्त्रां न्हिदलो गोणी वस्त्रांच न्हिदलो आनी खंतीन बुडोवन हेणे तेणें भोवलो तेन्ना सर्वेस्परान तिस्बेच्या एलिया कडेन उलोवन पळया तिस्बेच्या एलिया कडेन उलोवन सर्वेस्पर सांगता कित्याक हो खंतीन बुडलो पश्चाताप पावलो विरार जालो सूख वळखलो आनी हें वळखलें कोणें पळयलें सर्वेस्परा देवान पळयलें न्हय खंयच्या मनशान पळोवना देवान पळयलें आतां देव तिस्बेच्या एलियाक कितें म्हणटा आहाब म्हजे मुखार कितलो खालतो पळय आहाब म्हज्या मुखार कितलो खालतो जालो म्हूण तुवें पळयलें तो म्हजे मुखार खालतो जालो तो म्हज्या मुखार खालतो जालो देखून हांव ताच्या काळार विघ्ना धाडचो पळया मोगाच्या भावा पूण हांव ताच्या काळार विघ्न धाडचो ना ताच्या पुताच्या काळार धाडटलो पूण जर तर पूत ही वळखलो जाल्यार तेय ताका माफी करतलो मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना तूं वळखताय सर्वेस्परा मुखार आयकोंक कान आसात मू सगळे खान निट्ट आसात मू पळय आयकुया आमी माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवाजवर 13 वळ 40 आनी 1 40 आनी 3 कान आयसात तर मात्र आयका कान नातले घट्ट आयकोंक कुशी नातले घट्ट पडटा जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना म्हणजे नात ते फोर गोळगोळयलो पळय भियेल्ले आतां इल्लो आवाज रप्प खाना भारी संतोष बघा अशेंत दवर म्हणचे हांवें आनी जिणी बोर कित्याक वायट तुका आयको मेळ्ळें भिरान तुका म्हाका येवची ना खाना बोटल आयकता बायल्यांक आयकताय तो खाले सांगला हांव तुमी खाना बोटान दवरल्यार हांवें तुमकां उलयल्याक आयकताय म्हणजे तोंड मात वयर सकयल वचो तितल्यान तुमकां कांय आयकना मू पूण कान आसता आयका हांव सांगना ते जेजूचे उतर जेजूच सांगता वाच तो वूळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राजांत सुर्या बरी परजळटले नितीवंत कित्याक बरें केल्लो पाताक सोंडलो कित्याक पळय हांगासर पळय आयकलें आमी वय मू
आहाब कितें जालें पळय ताणें वायट केल्लें तो वळखलो आतां इतली गडीत आसा त्या पुस्तकान वळखल्या विशयान वयमू पळय वळखत आसतना ताका मरण आसलें पूण तो वळखतना सरस्पर देव ताचेर विघ्न तो धडिना म्हणटा आनी हांगा कितें म्हळ्यार वास तो वोल नित्यवंत आपल्या बापाच्या राजांत सूर्या बरी परजळटले तुमकां कान आसात जाल्यार ऐका कान आसा जाल्यार ऐका वयमू कान आसा तर ऐका कितें ऐका आतां पळय देव कसो फरमायता पळय आतां मुखार तुमकां आयकतना कळटलें कशें ऐका आतां ऐका एजेकियल अवस्वर 2 ओळ 3 ते 7 आतां आमी तुमी सांगला न्ही जेजू सांगला खान आसा ऐका आतां सारकें ऐका कसं जालें उतरां तुमकां आयकूंक आसा कित्याक मगाच्या भावा म्हणून हें उतार फरमायता देवाचें उतार तुमी ऐका या आयकनासर रावा तुमी जिणी बदलनासर रावा हें उतार म्हाका फरमावंक जेजू सांगता जर तांच्या मुखार तूं खांपा नाका म्हणटा तुवें पडल्यार जर तुवें उतार आयकून तुका कश्ट म्हाका मेळ्ळ्यार आतां हें उतार आयकत आसतना जर तर म्हाका कश्ट मेळ्ळ्यार त्या कश्टांत हांवें उबो रावो जाय आनी लोकांक हांवें फरमायचें म्हणटा सरस्पर देव पळय वास ताणे मुळे मनशा पुता हांव तुका इस्रायल परदेशी मुजेर उपराटलेल्या एका विद्रोही राष्ट्राशी धाडटा पळय विद्रोही राष्ट्र न्ही एक मिनट राव जेरेमिया 3 ओळ 12 तावन मुखार इल्लें वास 14 सर मागीर हांगा फाटी जेरेमिया 3 12 तावन 14 सर वोस आनी ही उतरां उत्तरेचे दिशेन परगट कर आनी सांग विद्रोही इस्रायला पाटिये उलयता तो सर्वेस्पोर हांव तुजेर आनीक रागार जावं सोना कित्याक हांव काकुळदार उलयता तो सर्वेस्पोर हांव तुजेर आनी रागार रावं सोना पाटिये आतां फाटी वास पुरो इतल्या रावय आतां फाटी वास ताणे मुळे मनशा पुता हांव तुका इस्रायल परदेशी मुजेर उपराटलेल्या एका विद्रोही राष्ट्राशी धाडटा पळय खंयसर धाडटा पळय एजेकियलाक खंयसर धाडटा बरें आल्यार धाडटा की एक विद्रोही म्हणजे थंयसर बरेंच ना हर एक म्हणजे खोटेपणाची रास फातकाची रास मेळ्यापणाची रास असल्या थंय धाडटा आनी असल्याक वचून तुवें फरमायचें तांणी आनी तांच्या पुर्वजांनी आज पर्यंत म्हजे विरोध बंद केला पळय म्हजे विरोध म्हजे विरोध बंद केला ती हट्ट आनी दारूण काळजाची तांचेशी हांव तुका धाडटा तुवें तांकां सांगूंक जाय सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा ती तुका आयकूं वा आयकनासता रावो कित्याक ती एक विद्रोही घराणे तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण तांकां कळीत जातलें पळय तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण हें देवाचें उतर आयकून कळीत जाता तुवें तांकां सांगूंक जाय मनशा पुता तांकां भियेनाका कांट्यांनी तुका वेडो घाल्यार आनी विचवां मदें तूं बसल्यार पळय इच्छु म्हळ्यार कितें आतां हांगा इच्छु नात तुमी आतां कोणी कुशीन पळयनाका थोडी पळयतात इच्छु ना हांगा इच्छु रुपार कसलें तुजें तें आसा असलें तुजें तें आसा जाल्यार तांच्या उतरांक भियेनाका तांचे नदरेक लागून आकात नाका तांच्या नदरेक लागून तूं आकात नाका कित्याक ती एक विद्रोही घराणे परत तेंचो उतर ती एक विद्रोही म्हणजे कितें अर्थ कितें हे कित्याक सरस्पर देव सांगता की म्हळ्यार जर तर अशें आसा जाल्यार जर देवाचें उतर तूं आयकून तूं पाटी येताय तूं स्विकार करताय हांव एक खोटो म्हूण स्विकार करताय हांव एक पातकी म्हूण स्विकार करताय जाल्यार तुका एक वाट आसा मगाच्या तें जिवीत आसा तें आशा नांगी पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसारा पयस कर लागींसर देवाताय सर्गींच्या बापाताय लागींसर देवाताय सर्गींच्या बापाताय सासनाच्या जिविता मुखार सर या सासनाच्या जिविता मुखार सरच्या खातीर असलें उतरां सरस्पर देव कोणाक एजेकियला मुखांतर न्ही जेरेमिया मुखांतर आयकलां वयमू तो धाडटा सांग तांकां कित्याक तांणी पाटी परतल्यार ती जिवीत जोडटली म्हणल्या खातीर एजेकियल 18 ओळ 4 वास एजेकियलाचो पुस्तक अवस्वर 18 ओळ 4
जो पाता करता तो मरतलो. पहिले ऐकूया. पळया सगळे जीव मुझे, बापाचो जीव आणि पुताचो जीव दोन्ही मुझेच. मुझे जो पाता करता जो पाता करता तो मरतलो. पळया सारखें ऐका. जो पाता करता तो मरतलो. हांगा देवाचें उतर वयमू. आतां चिंत्या पाता केलो मरलो म्हण चिंत्या. पाता करता तो मरतलो. पूण देवाचें उतर आनी एक सांगता, जर तूं जिणी बदलताय पदकाक फाट करताय तूं जियेतलो. हो आशिर्वाद तुका म्हाका. एझेकिएल 18:21-23 सारकें आयकून घेवया मोगाच्या भाव. आमी हे ना सांगचें न्ही. एक वायट केलां पाता केलां या कोणा विरोध कितें उलोवन आमच्या करण्यांनी या चिंतनांनी समजोवन या समजून नासतना आमी कितें कोणाचें मन दुखयलां जर आज फाटीं अवकाश तुका म्हाका देवान दिला. हो अवकाश हांवें तुवें गळसी जाय मनीस दिना, पूण सर्वस्पर देव तुका अवकाश दिता, म्हाका अवकाश दिता. देखून त्या धैर्यान उबें रावंक जाता. या धैर्यान तुमकां बसोवंक जाता, तें आयकूंक जाता. वाच. पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पदकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्याय नीत चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो. आयकलें मोगाच्या भावा भयणो. आपल्या पदकाक तो पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून सगळे म्हजे म्हणजे सरस्वती कायदे पाळून तो जिये जाल्यार न्याय नीतीन चलत जाल्यार न्याय नीतीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो. तो खरेंच जियेतलो. तो मरचो ना. ताणे केल्ल्या खंयच्याच पदकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना. आयकलें की मनीस जाल्यार पाता केला म्हण तुका मरता म्हणसर ओह ताणें केल्लें न्ही ताका जायचें बरें जालें बरें जायचें अशें सांगता. आमी कितलें आयकल्यान उतर आयकल्यान गी ना. तुमी कोणें आयकना बा. हांवें आयकलां. आमी कितले म्हणजे जिणेंत ह्या संवसारी जिणेंत हांवें आयकलां. ओ तो गेल्लो बरो जालो सायबा. भारी व्हडलें पोट आसा. पोटास उडो पाद्रा उडो कोणें सांगलें तें पोट पळय पाद्रा सांगलें न्ही की पयलें म्हज्या काळार एकलो आसलो हे दें व्हडलें पोट. आमकां पळोवंक मेळोंक ना मोगाच्या भावा. देखून आमकां तें कांय कळीत ना. पूण आज देवाच्या उतरान तूं फाटी येता. कित्याक वाचलें बाय. ताणे केल्ल्या खंयच्याच पदकाचो हांव आनीक उगडास करचो कोण हे खेदाळ जाता. त्या मनशान जिवंत आसतना वळखल्या मात वळखना जाल्यार तुवें मी सांजून हांवें मी सांजून या आसलेल्या पाद्रा पुरो वट्ट कर न्ही. तुवें मिसें बेटा ताका कांय बरेंपण जावचें ना. पूण तोच खोटें आदरलो मनीस वायट केलो मनीस जिवंत आसतना देवाचें उतर आयकून जर बरेंपण ताणें परत आदारलां जाल्यार ताका जिवीत आसा की ना आसा त्या मनशा. पूण आज आमकां हें भाग फावो जालां. हें खंडीत तुमकां सांगता म्हाकाय हें भाग फावो जालां. आतां तुमकां फावो जालां तुमी जावंक पुरो आसलें करूं ना जावंक पुरो. आतां केलां जाल्यार जालें करना जाल्यार कांय ना. पूण हांवें हें केलां सगळें. देखून आज म्हाका अवकाश मेळ्ळा. देखून देवान म्हाका उंच उबारला. खालत्यांक देव उंच उबारता की ना म्हणून तुमी आयकलां. आनी मुखार कितें जाता ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो. देखून जियेतलो. देखून आतां आनी एक आमी उतर 30:18 एझेकिएल 18:30-32 आमी आयकुया. पळया हर एकल्यांक ताच्या साली प्रमाणे ताका ताका इनाम आसा. करणी ताची ताची ताकाच आनी एकल्याक कांय अधिकार ना. तुज्या करण्याक तूं जबाबदार म्हणटा देवाचें उतर. वास. देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाची साले प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पदकाक पाठ करा. नातर खोटेपण तुमच्या नासाचे कारण जातले. हांगा एकच अवकाश आसा. पळया पाठ करा जिणी पाठ करा नातर तुमकां एक कारण जातलें. आनी मुखार तुम्ही मुझे विरोध केल्ले सगळे अपराध काढून उडया. पळया मोगाच्या भावान सरस्परा विरोध केल्लेस मनशा विरोध केल्ले सोडा ताच्या विरोध केल्ले अपराध सहित आमी कान उडयचे म्हणटा. आमी कान उडया आनी तुमचे पासून एक नवे काळीज आनी नवो आत्म जोडून नवे काळीज एक नवो आत्म जोडून घ्या. कसो आमी जोडून घेता एक नवे काळीज नवो आत्म आमी कसो जोडून घेता. जे कितें मनशा विरोध या देवा विरोध कितें आमी केलां तें कान उडयतना आनी कान उडोवन पाठ करन येता आसतना एक नवें काळीज एक नवो आत्मो आमकां मेळटा की ना कोण सांगता. देवाचें उतर वयमू. देखून पळय मन तुजें नितळ करूंक काळीज तुजें पवित्र करूंक मन तुजें नितळ करूंक काळीज तुजें पवित्र करूंक देवाच्या उतरांक कालती मान घाल. देवाच्या उतरांक कालती मान घाल. जेजूच्या वाट
वाटेन सदांच तूं चल जेजूच्या वाटेन सदांच तूं चल वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैविकता सोताळो सर्गीन सोवो माळो बदल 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 जिणी तुजी बदल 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 जिणी तुजी जेन्ना दावीद राई पातकान पडलो आनी तो जिणी बदललो वळखलो आनी वळखल्या प्रमाणे किर्तन गेले नेंगी किर्तन 50 वळू 10-12 आमी आयकुया कळ्ळें जेन्ना तें दावीद तें पाताक आदार व्याभिचार म्हणजे तें एक पळय पाताक आदारता आनी तो देवा विरोध येता आनी तो वळखता सम्या मुखार वळखता सरस्पर मुखार वळखता आनी वळखल्या प्रमाणे वास एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो तर आत्मो मुझे भितर घाल पळया मगाच्या भावा भयणो तो वळखता वळखल्या वरवीं तो देवाक परत तो मानवंक लागलो की मानवलो की ना तो वळखलो एक नवो आत्मो एक काळीज तूं म्हाका दी तुझे मुकलो काढून म्हाका भायर तुझे मुकलो काढून म्हाका भायर घाल नाका कोण मुकलो म्हाका खाण एवढं सांगलें न्ही की आवयक सांडून बापायक सांडून भुरग्यांक बायल्या सगळ्या सांडल्यार वडणी कोणा सांडूचो सरस्पर असो मोकता तुका ताच्याक चड हांगासर मेळटा म्हणांक घेना देखून कोणें सांडल्यार या म्हाका कितें वास तुझे मुकलो काढून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र मुझे काडसो काडी नाका पळया मोगाच्या असं जायचे आनी त्या जाल्यार म्हणयत शे गुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका चलय कोरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेळें काळीज हें मोगान तुज्या पेटय सता वाट चलतना म्हज्या संगी तूं राव अनवारांत पडतना सांबाळ म्हाका तूं धर सता वाट चलतना म्हज्या संगी तूं राव अनवारांत पडतना सांबाळ म्हाका तूं धर शे गुणाचे वाटेन सम्या म्हाका चलय कोरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय बेसांव घालून तुजें सदांच म्हाका वागय शेळें काळीज हें मोगान तुज्या आतां शेळी पेज केल्ल्या वेळार काळीज शेळें जायना उडास दवरा आमकां पयलीं शेळीच ती पेज आशिल्ली आतां शेळी पेज म्हळ्यार अर्थ कितें काळीज शेळेला वयमू देवाच्या मोगातान पयस केला पूण ह्या मोगाक हाडूंक जाय आमच्या वायटा वरवीं आमकां देवा मुखार येवंक जायना पूण वळखत आसतना देव तें पातक लेखा धरिना वयमू देखून ह्या रक्ता मासाक लब्धना उडयलें आमी आयकलां संवसाराक ह्या संवसार आशेक ना कांय ना बळ ना तें बळ हे दीस वेतेलें पूण मोगाच्या बाब रोमान 8:13 आमी आयकुया रोमान 8:13 पळय रक्ता मासाच्या खोट्या खरण्यांचो तुमी ह्या हांवें नाश करी जाय मोगाच्या बाबा आनी हो नाश करता आसतना आमकां एक नवो आत्मो एक काळीज नवें मेळटलो कित्याक रक्ता मासा परमाने जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्ता मासाच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात कशें जाल्यार रक्ता मास मोगाच्या भावा भयणीनो आतां हांगा आनी एक उतर आसा रक्ता मासाच्या खोट्या वर्ण्यांक हे परत वाच ते वळ वाच कित्याक रक्ता मासा परमाने जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्ता मासाच्या खोट्या करण्याचो रक्ता मासाच्या खोट्या इराद्यान तुमी कितें करता तुमी मरतल्यात कळ्ळें मू रक्ता मासाच्या खोट्यो इरादो कितें देवाक मानवना जायत्यांनी खोटें चिंतप म्हळ्यार वायटच हेंच मतीन आठोवन आसता आमी हें देवाक हें आमी पयस करीचे देखून गलेशियन 5:19-21 आयकुया गलत घरान बरोवन सांग पावल सांगता वचपर 5 वळो 19 20 आनी 1 पण रक्ता मासाचे वडण्यो आमी कितें इल्लें आयकुया
रक्तमसतावन उपसतात ती कृत्या स्पष्ट वळखू येत. व्यभिचार, अनिष्कलपण, पोसजेपण, बोंब्या पुजा, माठ, दुस्मानकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानाभेद, थंड, पेल्या पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आणि असले सक्कड. मग असले सक्कड म्हणजे हे सगळे केल्यार आमकां ते नवो काळीज ना नवो आत्मो येना तो पर्यंत काळीज पर्यंत आत्मो मागीर देवाचें राज आमकां मेळचें ना. त्या खातीर मगाच्या भावा भयणीनो पळय एक डॉक्टर सांगता आतां चिंते कॅन्सर पेशंट चिंते हांगा एक गुडका दवरून की तंबाखू हांगा कॅन्सर जाला एटी कितलें खातर खाण शिवन पुरा कर पुरा रेडी केला वयमू केला. आतां डॉक्टर म्हणटा आनी म्हाका तूं गुडका खावन नजो सोरो पियो नजो तंबाखू दवर नजो वयमू तुका बरी भलायकी मेळटा. बरी भलायकी मेळ्ळी. आतां मेळ्ळ्या उपरांत परतून तूं गुडका दवरल्यार परतून तंबाखू गेल्यार परतून सोरो पेल्यार कितें जाता. कुडीन गेलो म्हणचे वयमू पण देवान सांगला आयकला आमी आत्म्यांनी वेतल्या मोगाच्या भावा भयणीनो आत्मोसो आमकां मागीर ना. वय आमी केल्ल्याक आमकां एक जाला वय पण देव आमकां अवकाश दिता की ना जागवण दिता की ना. एजेकियल 11:18-19 वास. एजेकियल 11:18-19 जेन्ना हे सगळे खांटाळाचो आचार विचार तूं पयस करताय जाल्यार तुमचे भितर आसलें मेळ्ळें तुमी खाण उडयशे जाल्यार तुमचें थंय एक नवें खाळी जावं घालतलो एक नवो आत्मो घालतलो म्हणटा. परत ऐका ती परतून येतात आपल्या देशांतल्यो सगल्यो कांटाळाच्यो वस्तू आनी तांतलो कांटाळाचो आचार पयस करतली. हांव तांकां एक नवे काळीज जेन्ना हे तूं पयस करताय जेन्ना हे तूं सांडताय तेन्ना हांव तांकां एक नवें काळीज दितलो आनी तांचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो जेन्ना हे कोणाक मेळना भाग कोण भाग्यवंतांक मेळो ना पत्क्यांक मेळना हे भाग वायट केल्ल्यांक मेळना वळखल्ल्यांक मेळना. हे सगळे तुमी सांडशात जाल्यार पाठ करशे जाल्यार एक नवो आत्मो वळख वय मू गारोडाक पळय नवी फाकां फुटल्या मागीर पयल्यांच्याक तो बारी विचार खंय मागीर वय एक पडलो मनीस पळया चिंत्या आमच्या म्हळ्यार आतां चिंत्या एक सोरो पिवन म्हज्या बरी पडोवन वाटेर पडलो मनीस आतां कसो घटा पळय पयलें इतलें घट नासलें म्हाका पयलें पूण हें सगळें सांडटाना कितें जाता परत आमी उठता वगिना. तस प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणो कुडीन अशें जाल्यार अत्म्यांत आमी पयस गेल्या देवातान पयस गेल्या पूण परत आमी त्या आत्म्याक पाटी येता आसतना एक नवो आत्मो एक नवें खाळीज तुका दितलो. पळया तें एक नवें खाळीज तुका मेळटलें. देखून इजाया 1:16 नितळ जाया तुमकांच धुया आनी कोणा अशें वचून धूंक बुडया म्हणून सांगल्यार धूं आमी नितळ जायना मोगाच्या भावा भयणो. तुवें तुकाच नितळ जायचें. देवाचें उतर आयकून तुका कितलें देवाचें उतर मेळ्ळें तें तुज्या काळजांत तुवें गेलें आनी तुका तें कळी जाता. इजाया 1:16 इजाया 1:16 तुमकांच धुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. पळया ते खोटेपण पयस करा दोळ्या मुखले सरस्वर देव म्हणटा म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका. हातांक म्हज्या बोळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका. मनांत म्हज्या शांती घाल काळजांत म्हज्या मैपास घाल आत्म्याक म्हज्या पवित्र कर नितळ कर म्हाका. भक्तीपोणी जियोंक म्हाका बेसांव दी जेजू आनी विश्वासपोणी पाटलाव करून उर्बा दी जेजू. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्टो कर म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच हिरो. पळया त्या मोगाच्या भावा भयणो देवाचो पळया कशें प्रद्वारांत सांपडल्या स्त्री वयमू तुमी आयकलां. स्त्री प्रद्वारांत सांपडटाना दर ताका व्हेलां एकल्याक ताका दादल्या मनशाक सोडला बायल्या मनशाक बायल एक मात्र व्हेलां प्रद्वार सांपडल्या स्त्री विशीं तुमी आयकलां वयमू आनी थंयसर पुरो सांगतात. आनी त्या स्त्रियेक जेजू कितें म्हणटा ऐका जो शुभ वर्तमान नांवासवर 8:10-11 पळया मोगाच्या भावा भयणो कशें जेजू म्हणटा तुवें सूख केलें जेजू जेजू तिणें केलें सूख बिलकूल मुखार हाडिना पूण इतलेंच म्हणटा बाये आनी मुखार करिनाका. पळया मोगाच्या भावा भयणो हें उतर घट्ट धरा
आमी कित्याक आमी वायट केलां आमी खरें करता ना सोम्या मुखार वळखता ना सोम्या मुखार तूं जिणी बदलिता ना हेंच उतर तुका आनी म्हाका वास जेजू नीट उबो रावून तिचे लागीं म्हणालो बाये ते सकट कई कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना धन्या म्हणाली ती जेजून तिका म्हळे हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना वोस आनी मुखार पाता करी नाका वोस आनी मुखार तूं करी नाका आनी मुखार वायट करी नाका म्हणटा देवाचे उतर पळय म्हाका वो बरवसो पळय आमकां वो बरवसो आनी कोणाक न्ही हे उतर आयकत जाल्यार आमकां बरवसो दिला देवान देखून रोमन 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदार नाकात संवसाराची साल आदारल्यार परत आमी त्याच पातकान पडटा उडो भयणीने सांगला न्ही की परत तुमी पातका पाता करून वसा नाकात कित्याक देवाचें आयकत आसतना आमकां पळय आमी पातकान पडटा पूण वळखत आसतना मोगाच्या भावा भयणो पळय आयकुया रोमन 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मना नवी जावं तुमचे जिणयेचें रुपांतर जावं तो वोळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडून देवाची खुशी कितें सोदून काडून तुमी सकतल्यात ना तर आमी सकाना देखून आमकां एक जिवीत आसा मरण आसा जिवीत आसा द्वितीय नियम अवस्वर 30:15 डेट्रोनॉमी 30:15 मरण आसा जिवीत आसा तुका हातांत आसा जर तूं खोटेपण सांडटाय तुका जिवीत मेळटा या खोटेपण फाता करताय तुका मरणंत मागीर मोगाच्या भावा भयणो वास पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरता हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उपादेश तू आयकशी जाल्यार सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग करशी जाल्यार ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियमां पाळशी जाल्यार तू जियेतलो पळय मोगाच्या अवकाश आसा की ना देखून या फुडें आनी मुखार आमच्या उरली जिणी कितली उरली आमी नेणा आतां आयचो दीस जालो फाल्यांचो दीस आसूं मेळ्ळो जाल्यार फाल्यांचो दीस मेळ्ळो आनी ह्या फुडें आमकां तशें नाका पेद्रूचें पयलें पद अवस्वर 4:2-3 आयकुया फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 4:2-3 उरल्या जिणयेंत आनी मुखल्या जिणयेंत आमी बरें करया वायट सांडया नाका केलां वय नाका तुमचे उरलेले संवसारी जिणयेंत कुडीच्या कोट्या ओडण्या प्रकार चला नासतना देवाची कुशे प्रकार जियूंक तुमी प्रयत्न करा हाचे आदी तुमी हेर जातींच्या पर्यंत जियेल्यात वय वायटान जियेल्यात अनिस्कल्पनान मस्तेन बेबदेपूण गम्मता मार आनी बोंब्या पुसाच्या कोट्या सालींनी पळय कोट्या साली तुमी जियेल्यात देखून आनी मुखार तुमी जिये नाकात निमाणे एक उतर आयकुया देखून हे सगळे सांडा वायट सांडा खोटेपण सांडा चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी सगळें बरें चिंता बरें आदार देखून निमाणे धर्मदेकत्या अवस्वर 3:19 ॲक्ट 3:19 तुमची पातकां पुसून वेच्या खातीर जिणी बदला जर तर आमी सगळें बदलतना हें सगळें नवें काळीज नवो आत्मो देव आमकां दितलो निमाणे वास तुमी तर देवाते पाटी पडता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला तुमची पातकां पुसून वेच्या खातीर जिणी बदला आनी मोगाच्या भाव भयणो जेन्ना आमी जिणी बदलता आमकां देवाचो आसरो आसा देवा ते आमकां रावचें भाग मेळटा एक नवें काळीज एक नवो आत्मो तो आमचे थंय घालतलो आनी सुरक्षीत त्या देवा सवे त्या जेजू सवे आमी आसतल्या बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जिवन सदांकाळ जियेतले हें सुभाग आमकां समेस्तां देव भाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.